द लॉर्ड. महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक. कालच्या दिसा आयल्याने आयकला, काल आमी आयकलें जेजू क्रिस्त सर्गाक सोडून वयच्या पयलें आपल्या शिसांक पवित्र पुस्तकाची उतरां समज सारकें कशें तांच्या मोतीक उजवाड दिता. आनी उपरांत जेजू सर्गाक सोडून वेता आनी ताणें तो शिसांक ताच्या पयलें ताकीद दिता, तुमी जेरुजलेम सोडून भायर वचनाय आनी उपरांत पवित्रत्म येता ते दाळा पयलें जेरुजलेमांत हांव सुरू करन सगळ्या संवसारार ही शुभ वार्ता कळीत जाय म्हणून. आनी आमकां आज ती कळीत जाल्या, कळीत जावनी आसा. आतां साबार जाणांक आमकां आतां आमी जेजू क्रिस्त सर्गार गेला पूण आमच्या मदें आत्म्या रुपार आसा म्हणून आमी आयकलें. आनी जेजूचे शीस आतां नात पूण आतां आमी आसा. आनी साबार जाणांक आमकां एक वस्त रितीर केल्ली ह्या एक देवाचें उतर आयकलें तर साबार जाणांक आमकां एक उर्बा येता. आनी हांवें काल सांगलें एका देण्या विशयान तो उलयता म्हूण. आनी सडावत सगळें घेवची एकच उर्बा, हांवें शिकोवन दिजे म्हणून. तर आतां सगळ्यांनी शिकोणदार जावं येता गे, जावं येत जाल्यार कित्या, जावं नजो जाल्यार कित्या. देवाच्या उतरा प्रमाणेच आमी आयकया. आनी आज म्हाका देवान कितें ताच्या पवित्र पुस्तकांतल्या उतरा प्रमाणे म्हाका ताणें म्हज्या मतीक उजवाड दिला तेंचा उलोवंक वेता. कित्या म्हज्या सुमयान म्हाका पृथ्वेचें मीठ केलां, एका मनशाच्या जिवितांत हांवें रूच दिवच्याक. म्हाका ताणें पृथ्वेची साकर करूं ना, गोड गोड उलोवंक, ह्या कोणाक कशें जाय तशें उतर हांवें दिवंक, ह्या क्रेक म्हाकाच कशें जाय तशें उतर दिवंक. ह्या देखून पयलीं आमी जाणा जावया निजाय की प्रवादी म्हळ्यार कोण म्हणून. आमी पाटी या इल्ले पाटी वेताना इस्रायल पर्जा गुलामपणांत आसली. 430 वर्सां इजिप्तांत ती गुलामपणांत आशिल्ली. आनी ह्या गुलामपणांतले तांकां भायर काडच्याक देव विंचून काडटा मोइजेक. आनी मोइजे कडेन देव उलयता आनी तांकां भायर काडटा. आनी देवान सांगले प्रमाणेच ती येवन पावतात खंय पाटी सिनाय पर्वता लागीं. आनी देव मोइजे लागीं सांगता, हांव तुजे सांगता आसा म्हूण दाखोवन दिवच्या खातीर आनी सदां काल तांणी तुका तांच्या दोळ्या मुखार तुका एक स्थान आसच्या खातीर हांव कालें करतलो. आज हांव लोकां लागीं उलयतलो म्हूण देव सांगता. आनी कितें करता देव, आपणे सांगल्या प्रमाणे पयलें सगळें की पवित्र जावंक आपोवणें दिता. आनी अशें पवित्र जाल्या उपरांत देव कालें करता, तिसऱ्या दिसा फांत्या फारारस देव देवून येता खंयसर सिनाय पर्वताचेर. ताचें रुपणें दिसना पूण आमी आयकलां आज ताचें उतर मात्र आयकूंक मेळटा. आनी थंयसर सांगता पर्वताच्या शिखराचेर तो येवन पावलो म्हूण. कोण? देव. पूण रुपणें दिसना, ताचें उतर मात्र आयकता. आनी सगळो पर्वत कालें जाता दुवरूंक सुरू जाता. अशें दुवरूंक सुरू जाताना देव मोइजेक आपयता, तूं एकलोच वयर ये म्हणून. आनी मोइजे वेता देवा लागीं उलोवंक सुरू करता. आनी मोइजे देवा लागीं उलयतना देव ताका गडगड्याच्या आवाजा मरिफा ताका झाप दिता. आनी अशी झाप सेकेल आतां कोण रावून आसात? लोक रावून आसा. तांकां निर्देशन पयलेंच मोइजेन दिलां, त्या पर्वता लागीं लेगून तुमी सरूंक ना. आनी कोण अशी एक मनजात लेगून तें लागीं सरत जाल्यार ताका फातरावन जिवेशी मारूंक जाय म्हणून. आनी सगळो लोक राखून आसा आनी मोइजे देवा लागीं उलोवन आसा. आनी अशें जाताना लोकांक कितें आयकता? काली गडगडो, जगलावणें आनी कोंबाच्या नादाचो आवाज आयकता. आमी वाचचें जाल्यार एक्झोडस चॅप्टर 20 तातूंत आमकां आयकूंक मेळटा वर्सेस 19. निर्गमन अध्याय 20 वळ 19 तातूंत आयकूंक मेळटा. कालें म्हळ्यार असलो शब्द जाता आनी मोइजे देवून येता आनी देव ताका सांगता आरू नाका पुनन वयर ये. दुसरें कोणी यजकान लेगून वयर येवंक ना म्हूण देव ताकीद दिता. आनी उपरांत मोइजे देवान कितें सांगलां लोकांक सांगतना लोक मोइजेक सांगता, आळे मोइजे तूं आमचे लागीं उलय पूण देवान आमचे लागीं उलोवचें नाका. जर देव आमचे लागीं उलयत जाल्यार आमी खरेंच मरतले म्हणून सांगता. हे लोक मोइजे लागीं सांगतना मोइजे देवा लागीं वेता आनी सांगता, आळे लोक अशें अशें सांगून आसा. आनी आमी वाचचें जाल्यार डेट्रॉनॉमी ती हें सांगता ते आमी कंप्लीट वाचयेत. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 18 9 स्टार्ट जाता. तेंचे हेडिंग आमी वाचयेत प्रवादी म्हणून. आनी थंयसर 15 to 23 मुशेर आमी वाचचें जाल्यार थंयसर देव सांगता, मोइजे कितें तुवें सांगलें तें सारकें. हांव लोकां लागीं उलयन जाल्यार लोक मरतलो पूण
आनी मुखार तुज्या तसलेकच तांच्या भावामदल्या एकल्याक हांव उबरायतलो आनी ताज्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलो आनी जें कितें हांव ताका फरमायतां तेंचो तो वचून लोकां लागीं उलयतलो म्हूण सांगता. कोणाक म्हाका जाय म्हळ्यार त्या मनशाक कितें जाय तें न्ही, ताच्या तोंडान हांव म्हजीं उतरां घालतलो आनी हांव कितें ताका फरमायतां आनी तेंचो तें वचून लोकां लागीं उलयतलो म्हूण देव कोणाक सांगता? मोइजेक सांगता. आनी हाच्या उपरांत आमी पळयलां सुमार प्रवादी येतात. उपरांत जेजू क्रिस्त आयलो जाल्यार जेजू विचारता आपल्या शिसां लागीं, लोक म्हाका कोण म्हूण सांगता? आनी हांगासरी लोक जाप दिता, तूं एक, म्हळ्यार जेजूचे शीस जाप दिता, तूं एक प्रवादी म्हूण. कित्याक जशें देवान मोइजे लागीं केल्ली बसोवणी, ही बसोवणी देव मोइजे मुखांत्र पळटा. आनी पयलें देव मोइजेक इजिप्ताच्या राया लागीं धाडटना लेगून सांगता, आळे ताका अवसर्यां करची पदवी दिता, पूण उलोवंक हांव तुका आरोनाक दिता म्हणटा. उलोवची पदवी तो कोणाक दिता? आरोनाक दिता आनी सांगता, तुजो कितें संदेश आसा तूं आरोनाक सांग आनी आरोनूच तुज्या नांवान लोकां लागीं उलयतलो म्हूण सांगता देव. निर्गमनांत आमी वाचल्यार सुमार डीप आमी गेल्यार तें आसा अशें देवान सांगलें. कित्याक तूं म्हणटा मोइजे हांव एक तुज्या सेवकान तुज्या लागीं उलोवंक सुरू करचें पयलें जावंक पुरो या उपरांत जावंक पुरो, हांव उलोवच्यांत मस्त सवकास, म्हजें उलोवणें स्पश्टच ना म्हणून तसो सांगता देव. सगळें करूंक शकता ना म्हणना, पूण उलोवची पदवी तो आरोनाक दिता, मोइजेक दिना. अशें म्हणटना सगळ्यांनी आमी एक शिकोणदार जावयेत गी. उपरांत आमी पळोवचें जाल्यार देव इजायाक दिश्टीक पडटा, आपल्या महिमेन तो दिश्टीक पडटा. आनी दिश्टीक पडटना इजाया कितें म्हणटा? हांव एक मेळ्ळेवंट आसो, मेळ्ळेवंटांच्या मनशा मदें हांव आसलो, म्हज्या दोळ्यान आज दळबरांच्या सर्वेस्पराक हांवें पळयलां म्हणटा. आनी तितल्यार देवदूत कालें करता, वेदी वयलो इंगळो काडटा आनी ताच्या वंटाक लायता आनी कितें सांगता? आळे तुजें पातक तुका बक्षिलां, तुजें सगळें पातक पुसून काडलां म्हणटा. आनी ताज्या उपरांत देव उपरांत ताजे लागीं उलयता आनी सांगता, हांव आतां कोणाक धाडूं म्हणून. तेच दाळा इजाया म्हणटा, हांगा हांव आसां, म्हाका धाड म्हणून. तर आमी सगळ्यांनी वशी गी, सगळ्यांनी देव असो ताळो जावन आमी उलयत गी, देव म्हज्या लागीं उलयनासतना. कित्याक म्हळ्यार आमी आजय आयकलें, सामुएल एक प्रवादी, पूण दावीद एक राय. नातान एक प्रवादी, पूण दावीद एक राय. जेरेमिया लागीं देव उलयता आनी देव ताच्या लागीं उलयतना तो म्हणटा, अशें म्हणटा, आहा सर्वेस्पर हांव एक भुरगो, कशें उलोवचें म्हाका कळना म्हूण सांगता. तितल्यार देव ताचें आकार पळयना, रूप पळयना, कितेंच पळयना. देव ताचे लागीं म्हणटा, आळे तशें म्हणा नाका, हांवें तुका काश्याची वणोत केल्या, लोंकडाचो खांबो केला आनी एका शिसाची जीब हांवें तुका दिल्या. हांव कितें तुका संदेश दितां तुवें तो परगट करी जाय, हांव कितें तुका उलय म्हणटा तें तुवें उलय जाय म्हूण देव ताका ताकीद दिता आनी धाडटा. आनी तो एक व्हडलो प्रवादी जाता जेरेमिया. उपरांत आतां आमी नव्या सल्ल्याक येवचें जाल्यार अशें देव कितें बसयता ताजे उतरां मरिफा ताज्या सेवका लागीं मोइजेक तो कितें सांगता तें हरये की तो जारी करता. आनी उपरांत येता सुमी जेजू क्रिस्त, मनशाचें रूप घेवन तो सुकूत देता, कित्याक प्रवाद्यांक लोक आयकना. आनी हे देव सर्गार्थान पळयतना सगळो लोक ताका एका मुये बरें दिसता, सगळे मनशा कोळू ताका मुये बरें दिसतना. आतां हांच्या खातीर आपूण कितें करी जाय म्हणटना तो मनशा रुपार संवसाराक येता. आनी अशें संवसाराक येतना आमी वाचता मार्क सुवांजेल अध्याय 3:13, आनी तूं आपणाक कोणाक जाय तांकां तो लागीं आपयता आनी तांच्या मदल्या 12 जाणांक तो कालें करता, विंचून काडटा. आनी काल आमी आयकलां 12 जाणांक विंचून काडलें जाल्यार उजवाड जोडलें 11 जाणांनी मात्र. आनी ह्या 11 जाणांक देव कालें करता, पवित्रत्व बसयल्या प्रमाणे जेजू सर्गाक वचून मागून बापा लागीं धाडटा आनी उरले 11 जाणांक वाचा सकत मेळटा. आनी ह्या सक्ते प्रमाणे लोकां लागीं जेजूचे शीस उलोवंक सुरू करतात. आतां सगळ्यांक आमकां एक इंट्रस्ट आसता, हांवें शिकोणदार जायजे म्हणून. पूण आमी वाचचें जाल्यार जेम्स जाकोबाचें पत्र अध्याय 3:1 अशें सांगता, तुमच्या भितरल्या सगळ्यांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये, कित्याक शिकयतल्यांची आमची जडती कठीण तरान जाता म्हणटा देवाचें उतर. आतां आमी म्हणटा
हांव चिंतूंक पुरो आतां हांव एक देवाचें उतर दितां. जेम्स 1:22 अशें सांगता, देवाचें उतर आमी आयकल्यार मात्र पावना, देवाचें उतर दिल्यार आमी मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे आमी करी जाय, नातल्यार आमकांच आमी फटयता म्हणून. आतां आमी सदांवत चिंता घालें, देवाचें उतर हांव दितां, देवाचें उतर दिल्या उपरांत त्या उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत ना जाल्यार म्हजी झडटी जाता म्हूण. निजायकी ताजें की पयलें एक पॉयंट आसा. आतां चिंतया, म्हाका एक शिकवण दिल्या, आवय बापेक मान दी. आज आमी आयकली बरी गूण शिकवण दिल्या त्या विशयान. आतां चिंतया, म्हाका एक घंट्याचो वेळ मेळटा आवय बापेक मान दी म्हणल्या विशयान आयकूंक, उलोवंक. आनी हांव शिकवण तयार करता. सिराकाच्या बुकांत आसा, जो आपल्या बापेक मान दिता तो आपल्या पत्काचें पारीकपण दिता, आनी आपल्या आवयक मान दिता तो दिरवें जमयतल्या मनशा बरी बापाय दाखयलो मागीर विसरून वचना. आनी हो उपादेश बसोवन दिवंक पयलो म्हणून जायत ह्यो हांव तयार करता. ह्या विशयांत हांव शिकवण दिवंक हांव तयार करता. आतां हांगा येवन उलोवच्या पयलें देवाचें उतर कितें म्हणटा, शिकवणदारांची कठीण तरान झडटी जाता म्हणून. पयलें उलोवंक येवच्या पयलें हांवें पळय जाय ह्या उतरा प्रमाणे म्हजी जिणी आसा या ना. जर ह्या उतरा प्रमाणे म्हजी जिणी ना, ती शिकवण दिवंकूच हांव योग्य न्हय. शिकवण दिवचें सेकंडरी. शिकवण दिवच्या पयलें हांवें पयलें म्हजी परिक्षा करी जाय, हें शिकवण दिवंक हांव योग्य गी म्हणून. ही शिकवण दिवंक हांव योग्य म्हूण दाखोवन आयल्यार मात्र हांव योग्य शिकवण दिवंक. जर ती शिकवण दिवंकूच हांव योग्य न्हय जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजी झडटी जाता. कित्याक हांव उलयतना आवय बापेक मान दी म्हूण सांगतना जेजू पयलें म्हाका सांगूंक अळे तुज्या दोळ्यांत आसा आडे पयलें तें काड आनी उपरांत किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें म्हणून. देखून जेजू मातेवाच्या वांजेल्यान अध्याय 12 36 आनी 37 तातूंत जेजू अशें सांगता, त्या दिसा तुमी उपकाराक उलयल्ल्या उपकारा पडून येतलेल्या हर एका उतराचे तुमी लेख दिवचें पडटलें आनी तुमच्याच उतरा वरवीं तुमी बरें या पाड म्हळ्यार कितें आमी म्हूण त्या दिसाक आमची झडटी जातली म्हूण सांगता. दुसरें कितेंच आमचे विरोध त्या दिसा साक्ष दिना. चिंते हांवें एक पाताक केलें, म्हजें तें दिल्लो पवित्रत्व म्हाका सोन वचना नव्या सोल्ल्या प्रकार. कितें तो जिजून तो बसयला सदां काळ आसतलो. हांव शिकवण दितना तो म्हाका सांगत दिता, तो म्हाका सोन वचना. पूण हांव कितें उलयतां. आमी पयलें पळोवचें जाल्यार मैजेच्या पुस्तका प्रमाणे दोगांचे साक्षी रुपार एक सूख या अपराध दाखोवन दिवचें पडटलें. आनी अशेंच म्हज्याच उतरा प्रमाणे हांवें कितें उलयलां तें उतर आनी म्हजी जिणी हें दोनी म्हजे विरोध साक्ष दितलें म्हणटा जेजू क्रिस्त. आतां खंयचें नाका आमी सिंपल पळया. कीर्तन 46 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ म्हूण आमी सांगता. आनी आमी येता उतर दिवंक येता. आतां हांव रावतां हांगा सांगता देव आमचो आसरो, देव आमचें बळ, कश्टा कांद्याच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार म्हूण. हांगा तावन भायर येता, म्हाका बरेंपण जावना म्हण हांव सांता लागीं वता. हांव अन्य देवा फाटल्यान वता आनी हांगा येवन कालें म्हणटा, देव म्हजो आसरो, देव म्हजें बळ, कश्टा कांचनच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार म्हूण. तर आतां म्हजी झडटी जावं कागी झडटी जाल्या उलयतनाच कित्या म्हळ्यार म्हजें उतरच म्हजे विरोध साक्ष दिवन आसा, तुज्या उतरा प्रमाणे तुजी जिणी ना म्हणून. हेर कोणाक देव त्या दिसा पळयना साक्ष दिवंक. देव खाली म्हज्याच उतरा वरवीं हांव बरो या वायट इतलेंच कळोन येतलें. चिंतया, आतां देवाचो सेवक म्हाका आपयता आनी सांगता सोंसणीकाय विशयान तूं उलय म्हणून. आतां हांव चिंता म्हाका सोंसणीकाय आसा, पेशन्स आसा म्हूण. कित्याक म्हळ्यार एका मनशाची सोंसणीकाय तितल्या सुलाब्यार दाखोवन येना, कश्ट येता मनशार. कित्याक जॉबाची सोंसणीकाय दाखोवन आयली कश्टांच्या वेळार. आनी आतां आमच्या विशयांत हांव चिंता म्हाका सोंसणीकाय आसा, बरी सोंसणीकाय आसा म्हणटा. 1 घंट्याची शिकवण हांव तयार करता. 1 घंट्याची युट्यूबार शिकवण आसा सोंसणीकाय विशयान देवाच्या सेवकान दिल्ली आनी हांव तयार करता. ती शिकवण हांव 10 फावटी आयकता आनी येता उलयतां. बारी बरी शिकवण दिली म्हणटा. सेवाक इम्प्रेस्ड, लोक इम्प्रेस्ड. देवाक म्हजी काणी नाका, देवाक म्हजी जिणी जाय. आतां म्हजो वेळ जालो, हांव देंवोन येता म्हण चिंत्या. तितल्यार कोणी एक स्त्री येता, तिका हांव म्हळ्यार जायना, काडटा आनी म्हज्या कन्सुलाक दिता. आतां म्हजी सोंसणीकाय कितली. देवाक म्हजी काणी नाका, देवाक म्हजी जिणी जाय. देवाक म्हजी 1 घंट्याची शिकवण नाका. कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हज्या तसल्या कितल्याशा प्रवाद्यांक आचाकी पयलें पळयलां, आतांय तो पळोवन आसा आनी मुखारी तो पळयतलो. तशें म्हणटना देवाक म्हजी जिणी जाय, काणी नाका. हांव कितें जस्टिफिकेशन्स दितां तें देवाक नाका. सुम्या तशें न्हय. अशें जालें जर तुवें कितें केलां, पवित्र पुस्तक सांगता तुवें केल्लें पाताक, देवाक जाय तुजें कलतेपण. देवाक अशें नाका की न्हय सुम्या तशें जालें, अशें जालें, हांगा गेलो तें पळयलें, तशें जावंक नजो जाल्लें जालें. देवाक नाका. देवाक जाय तुजें कलतेपण. कितें म्हळ्यार हंकारान बरोवन आपणाक कितें जाय तशें करूंक वेताल्या बालमा लागीं निंगी देव एका गोड्या मुखांत उलोवन ताका लजेक गेल्लें.
आमकांय किंचित हांकार लेगून येवंक ना. देवाच्या सेवेंत जावं दी, खंयची एक सेवा जावंक पुरो देवाची काली शिकून दिवची म्हणणे. एक घडयेक लेगून मनशाक हांकार येवंक ना, कित्याक आमी सगळीं जावन आसा धूळ आनी माती. देवा मुखार आमी कोणूच न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमी आतांत आयकलें कितलेशे प्रवादी हाचे पयलें येवन गेल्यात, कितलेशे जाणांनी देवान कितें सांगलें तेंच उलयल्यात आनी कितें तांकां जाय तें उलोवन देवाच्या मुखार गुन्यांव मुखार जाल्ले आसात. आनी अशें आतां देव म्हजे सोंसणी काय कितलें म्हणून म्हज्या उतरां मुखांतरत देव पळयता. कित्याक हांव परत रिपीट करतां, देवाक जाय मनशाची जिणी, देवाक मनशाची काणी नाका. आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी पळोवचें जाल्यार चिंतया, हांव एक देवाचो सेवक. म्हजो सेवक म्हाका सांगताले, ह्या गांवाक तुवें वच जाय आनी तुवें उतर प्रगट करी जाय. आनी उतर आयकलो साबार लोक बावडटाक वेंग मारता आनी साबा सडटा. आनी सडटाना कालें जाता म्हाका एकल्याक असो देवाचें उतर दिवंक बोंग जाता. तितल्यार हांव कालें करता दुसऱ्याक एकल्याक आपयतालें, तूं म्हजें सांगता उतर दिवंक ये म्हणून. अशें हांवें सगळ्यांक आपयता गी. ह्या विशयान तिमोतीक बरोवन पाऊल अशें सांगता. तिमोतीचें पयलें पत्र अध्याय 5:22. तिमोती, तूं एकल्या मनशाच्या तकलेर हात दवरून ताका दिक्षा दिवच्या कामांत तूं धरवड करिनाका. पयलें ताची जिणी पळय, ताची जिणी देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा गी तूं पळय आनी उपरांत ताका दिक्षा दी. नातल्यार ताच्या कर्तुवांक तूं कारण जशी तूं नितळ दवर म्हूण सांगता. कोण? पाऊल तिमोतीक बरोवन. तशें म्हणटना हांवें सगळ्यांक की तो बरें उलयता, तो म्हजो फ्रेंड, तो येवन दी, हें म्हजें फ्रेंड, ये उलया, जायना. देवाच्या कामांत फॅमिली ना. देव तोंड पळयना मनशाचें. तुवें कितें सूख केलें देवा काली कलतेंपण मात्र जाय. ओप्पन चिंतलें कलतें काळीज. आनी आतां शिकून दिवचें जाल्यार कितले घंटे हांवें तयार करी येत. थोडीं दिंब्यार पडटात जावंक पुरो, थोडीं कितलेशे वेळ उपास करतात जावंक पुरो. खंयच्याय संगती विशयांत कितले वेळ आमी शिकून तयार करूंक वेळ काडीजे. हाच्या विशयान दावीद राय अशें सांगता, कीर्तन 51:6, प्रामाणीक काळीजच तुका मानवता आनी म्हज्या अंतस्करणान तुजी जाणवाय तूं म्हाका शिकयताय म्हूण सांगता. अशें आसतना आमी तयार करची खंयची गरज ना. खंयच्याय वेळार जर तुका देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता, तुका खंयसरी उबें केलें जाल्यार खंयची संगत तुवें बायहाट करीजे म्हणना. एक पटी तुवें पळयल्यार आत्मो त्या वेळार कितें उलय जाय म्हणचें त्या वेळार त्या घडयेक आमच्या मतीक हाडटा. चिंतया, आतां पयलें म्हाका संवय आसली मस्त वस्ती तरी करीजे. मस्त वर्सांत हांव आमी मागण्यांत आसा म्हूण. थोड्यांक आमकां कालें जालां, आमी अशें सांगता हांव मस्त वर्सांत हांव मागण्यांत आसा, म्हज्यो 5 वस्ती रित्यो जाल्यात म्हणून. पूण देवाची उतर एका विशयान स्पश्ट आसा, तें म्हाका आतां जाणा जालें. हांव देवाच्या उतरा प्रमाणेच देवान दाखोवन दिल्लें सत हें. हांव 5 वर्सांत हांव न्ही देवाचे सेवेंत आसूं, 10 वर्सांत न्ही सेवेंत आसूं. ह्या देवान म्हाका आवक दिलें. हांव 50 वर्सां देवाचे सेवेंत रावूं आनी कितल्यो म्हजी वस्ती रित्यो जावं. जितलें चड म्हाका दिलां तितलें चडत म्हजें लक्षें देव वसूल करतलो. कित्याक 5 दिल्लें लक्षें 5च लेख ताणें पाटींक काडून गेलें. 1 दिल्लें लक्षें ताणें 1च पाटींक काडून गेलें. 5 दिल्लें लक्षें 1 इसारूं ना आनी 1 दिल्लें लक्षें 5 ताणें इसारूं ना. जाका ज्या मापान दिलां त्या मापानंत तांच्या लागीं तो पाटींक काडून घेतलो. जितली चड म्हजी रतीर, जितलें चड म्हजें मागणें, जितली चड म्हजी जणवाय, ह्याच मापान देव म्हज्या लागीं पाटींक काडून घेतलो. तितलेच चड मापानच देव म्हज्या लागीं पाटी काडून घेतलो. शिवाय ताजे की 1% उणें लेगून या 1% चड लेगून देव म्हज्या लागचे लेख घेवचो ना. हेच देखून जाकोब म्हणटा, सगळ्यांनी तुमी शिकोणदार जावंक फुडें सरचें न्ही, कित्याक शिकयतल्यांची आमची कठीण तरान जडती जाता. हेच देखून जाकोब आमकां सांगता. आतां सुमार जाणांनी आमी वस्ती रितीरांनी पुरा केल्या आनी वस्ती रितीरांनी पुरा करन लास्ट दिसा देवाचो सेवक आमच्या तकलेचेर हात दवरता. आतां हात दवरच्या वेळार कितें आमी मागा जाय? कितले जाणांक आमकां गुत्त आसा कितें आमी मागा जाय? देवाचो सेवक मागता तकली दिवचें न्ही वेची न्हय. हाच्या विशयांत तिमोतीक बरोवन पाऊल अशें सांगता. तिमोतीचें 2 पत्र अध्याय 1:6. तिमोती, हांवें आतां पावलो ना,
देवाच्या सेवकान तुझ्या तकलेचेर हात दवरलेल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे कॅन्ड जळय म्हणून हांव तुजे लागीं प्रार्थिता म्हणटा. आमचेय जाय जे हेंच मागणें. देवाच्या सेवकान आमच्या तकलेचेर हात दवरलेल्या वेळार देवान म्हाका कितें देणें दिलां ह्या देण्याचें कॅन्ड मुजें तें जळ अशें कर म्हणचें जाय जंय मुजें आनी तुजें प्रार्थना. ही सुन्न ताका देणें आसा. तो येता जाल्यार आमी ताचे सांगता येवचें. नारीनिंद बेरीनिंद नारू स्वर्गाक वयता काले गाद आसा न्ही तें संवसारान मात्र देवाच्या घरान तें ना. कितेंय लेगून देवाच्या रेवल्युशनांत तूं वाचता जाल्यार एक वायट म्हणलें तें भितर सरना. तशें म्हणटाना आमी कितलेशे जाणांनी प्रवादी म्हूण नांव घेवंक पुरो, आपोस्टल्स म्हूण नांव घेवंक पुरो, हें नांव तुका बचाव करूंक शकना. तूं कोणीय जावंक पुरो, तुजें बॅकग्रावंड कितेंय जावंक पुरो, तुवें कितलींशीं जाणां आतां आसात देवाचें उतर दिवंक म्हूण येतात आनी अशें उतर दितना हळे कोणा एकल्याक गांठ दूख आसा, कोण तूं उबें राव सांगतात. हें काली अशें जर तो खरेंच सांगता आनी तो पिडा गूण करता जाल्यार ही एक पदवी म्हणटा जेजू. कित्याक आज आमी आयकलां बापान जशें म्हाका दिल्या सर्गार आनी संवसारार बापान म्हाका दिल्ली पदवी हांव तुमकां दिता म्हळ्यार ती एक पदवी मात्र, ती सुवार्थ न्ही. जेजूच्या शिसांक जेजून पदवी दिली ताचे सांगता वसा आनी सुवार्थ तुमी परगट करा म्हणलें उतरी दिलें. काली पदवी दिवन वचप, काली पिडो गूण करा या सैतान दवंडया अशें म्हूण तांकां सोडूना. जेजून सांगलें वसा शहरांतल्या शहरान हळ्ळ्यांतल्या हळ्ळ्यांकी कालें जाय जंय सुवार्थ परगट जाय जंय म्हणून सांगतात जेजू. आनी कितलेशे कडेन आमी पळोवचें जाल्यार देवाचो आत्मोंचो पावला सांगता लेगून रावता आनी ताका इन्स्ट्रक्शन दिता. अळे तुवें हें उलय जाय, हें तुवें उलोवंक म्हळ्यार तुवें म्हाका जशें हांगा साक्ष दिली तशें तुवें म्हाका रोमान ती साक्ष दी जाय. आनी थोडे कडेन पावल वेताना देव पावला कालें करता पवित्रात्मो आडायता थंयसर वचनाका म्हणून. आतां आमी एक मनशां आमी एक घर बांदता जाल्यार एका घराक बुनियाद म्हणलें आसा गी ना, बुनियादीचेर घर बांदतात. आनी देवान म्हाका उगडापें केल्लें सत हांव उलयतां. मनीस घर बांदता जाल्यार एका बुनियादीचेर घर बांदता जाल्यार तर देवाचें उतर दिवंक एक बुनियाद ना गी. कशें जाय तशें दिवी येता गी देवाचें उतर. देवानंत म्हाका हांव हिलिंग प्रेयरार आसतना उगडापें केल्लें सत पावलून कोरीन घरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 वोळ 13 अध्याय 13 वोळ 13 1 Corinthians chapter 13 verses 13. बावर्त बरवसो आनी मोग ह्या बुनियादीचेरच एका शिकोणदाराची शिकोण बांधून हाडलेलो जावंक जाय. आनी देवाचें उतर म्हणटा हांच्या मदें मोगूच श्रेष्ठ जावंक जाय म्हण. ही मात्र सदां काळ बळटात पूण हांच्या मदें मोगूच श्रेष्ठ. आनी कन्नड बೈಬಲಾंत आमी वाचचें जाल्यार प्रीतिये परमोन्नतವೆಂಬುದು ನೀನು ಅರಿ म्हणटा म्हळ्यार देवच मोग. आमी हांगा आयकलां लास्ट हप्त्यान जाल्यार कालें देव म्हळ्यार बावडत न्ही, बरोसो म्हळ्यार देव न्ही, मोग म्हळ्यार मात्र देव. ह्या देखून एका शिकोणदाराच्यो शिकोण्यो 3 संगतेर बांदून हाडलेल्यो जावंक जाय. बावड बरवसो आनी मोग. जर देवाचे सगळे नियमशास्त्र मोगा वयर बांदून हाडलां जाल्यार एका शिकोणदाराच्यो शिकोण्यो मोगा वयर बांदून हाडलेल्यो जावंक जाय. कित्याक मोग आपणाचो आपणाक, मोग देवाचो ताका आनी मोग आपल्या पेलासो. ह्या 3 संगतीचेर एका मनशाच्यो शिकोण बांदून हाडल्या वेळार त्यो देवाकी मानवतात. देव कितें देव ताजे लागीं उलोवंक शकता. देव काली शिकोणदारा लागीं म्हण न्ही, आमी देवा सांगता रावून आमी वेळ काडटना देव म्हज्या लागीं उलयता, देव तुमच्या लागीं उलयता, देव आमच्या सगळ्या लागीं उलयता. आनी देवान दिल्ली हिस्स सुवार्थेचो उजवाड आज आमकां पळोवची देवान सकत दिल्या. आनी वय ताच्या पवित्रत्मे मुखांतर आमकां दिल्ली देणी उर्जीत करूंक ताणें सकत दिल्या. हिस्स सकत सगळ्यांक देव दिवं दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवान.